सुसेगाद दंपार पडोवणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज फेब्रुवारीची 8 तारीख. सुरवातेक खबर. दक्षिण गोंयचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट कॅप्टन विर्याटो फर्नांडीस हाणें चालू आसलेल्या पार्लमेंट सेशनात भारताचे अध्यक्ष द्रौपदी मुर्मू हाच्या भाशणा वयर केंद्र सरकाराची आनी अदीक करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाची भरपूर टिका केली. What is this development in Amritkal 2047 that he is talking about? In the name of development, तुम्ही आमचे सगळे जमनी आहा त्यो, आमची शेतां, आमची भाटां, आमचे दोंगर सगळे कन्वर्ट केले इंटू सेटलमेंट. गोंयकारां कडेन ही जमीन घेवंक जाता? नो. भायले येवन घेतात, म्हणजे आमचे गोंयकारपण काबार केले, आमचो कल्चर काबार केलो. नेक्स्ट, आमचे न्हंयो तुम्ही घेऊन गेले इन द नेम ऑफ नॅशनलायझेशन. कितें जालें? काय बरी ती नांवां जुवारी, मांडवी, म्हापसा, शापोरा, कुमारज्यो ही नांवां काडल्यात आनी नंबर दिले. नॅशनल वॉटरवेज 111, नॅशनल वॉटरवेज 68. सो आमच्यो न्हंयोय गेल्यो ज्यो आमच्या वडिलांनी दवरलेल्यो पळय त्यो. नाव कमिंग टू नेक्स्ट अबाउट एड्युकेशन. When we talk about education, allocation of budget for education has been decreased. So when you decrease, education is converted with jobs. आवय बापूय सॅक्रिफायस करता, आपणाचे सेविंग्स दवरता आनी भुरग्यांक शिकयतात. इन्व्हेस्टमेंट फॉर द फ्युचर ऑफ द चिल्ड्रन. भुरगीं शिकून जातोच दे वॉन्ट जॉब्स. तुम्ही आता आयकलां आसतलें गोंयांत देर इज अ जॉब स्कॅम, कॅश फॉर जॉब्स. पयशे दी, जॉब घे. नाव is this development? Is this the development that Modi is talking about, his vision 2047 for Goa? Now you come to law and order. What has happened to law and order? Today there is no safety for women. There is no safety for the normal citizen. Goa was supposed to be the safest place, not only in India but across the planet. Goa was known for hospitality, friendly nature. Everything is getting changed. Now you come to tourism, which is the only organized sector which is surviving in Goa. What has happened to tourism? This drug-related mafia have taken over. You see the North Belt. What is happening? There are drug-related deaths. Iskola Bayer hui, drug agents are roaming around. So our tourism has gone for a 6. Our tourism was known across the globe. People used to come from foreign countries to spend time in Goa. Now when we talk about tourism, we have also spoken about his vision. He wants to develop Goa. In what way? By bringing coal, by bringing double tracking. आता आनीक 3 रेल्वे स्टेशनां हुई बांदता तो. Somewhere in Verna, South Suzeda Arial, and Erul, somewhere त्या साइडीक. So why these railway stations are being brought? We know that it will be connected with coal transportation. So you are converting Goa into a coal hub to help his crony capitalist friend Adani, who has bought the Carmichael mine in Australia. To coal sa Goa atta. So how coal and tourism can survive? So this Amritkal vision 2047 of Modi for Goa is faulty, is ill conceived. It is going to destroy Goa. It is going to destroy the future of a youth. फेब्रुवारीच्या 4 तारखेक 1987 वर्सा ऑफिशियल लँग्वेज बिल गोंयांत पास जाल्लें. हाच्या पयलीं गोंयांत कोंकणी भास राजभास करपाक एक व्हडली चळवळ जाली. 7 आमचे रोमी लिपी वापरपी क्रिस्तांव भावांक ह्या चळवळीन मरण फावो जालें. आयज 38 वर्सां उपरांत ह्या झुजांत क्रिस्तांवांक वो मायनॉरिटी समाजाक भरपूर दूख जाल्या आनी जायत आसा, सांगता आदलो आमदार तोमाजीन कार्दोजो. आनी आमी म्हणटाले गोंयची राजभास कोंकणी जावपाक जाय. हाका लागून व्हडली चळवळ जाली, बीग एज्युटेशन. ह्या एज्युटेशनान 7 कोंकणीचे मोगी ह्या संवसाराक वतरले आनी हे 7य मोगी जे ह्या संवसाराक वतरले ते जावन आसले कोंकणीचे रोमी लिपीचे पाटलावदार. आमी जेन्ना हें झूज मांडलें तेन्ना खंयचे सुवातेर एक पावट पर्यंत गोंयची राजभास कोंकणी देवनागरी लिपीन जावची अशें कोणेच म्हणोंक ना.
न्हय म्हूण ती रोमी लिपीन जावची हेंवूय म्हणूंक ना. लिपीचो प्रश्नूच नासलो. प्रश्न आसलो तो भाशेचो, आनी देखून आमी झगडले कोंकणी भास गोंयची राजभास करपाक. पूण दुर्दैवान राजभास कायदो केलो तेन्ना आमकां कोणाक कळय नासतना फाटल्या दारांतल्यान कोंकणी लँग्वेज मिन्स कोंकणी रिटन इन देवनागरी स्क्रिप्ट हें वाक्य घातलें आनी आख्खे कोंकणी चळवळीचो आनी क्रिस्ती समाजाचो विस्वासघात केलो. हांव कित्याक विस्वासघात केलो म्हणटा, हे चळवळीन कोंकणीक राजभास करपाक 100% 100% क्रिस्ती समाज वावुरलो आनी तातूंत फकत 5% हिंदू भाव आसले. जे 100% ह्या कार्याक आपलें योगदान दिलें, आपलो जीव पर्यंत दिलो, तांकां निमण्या वखदार फटयले तातूंत देवनागरी लिपी घालून. ही देवनागरी लिपी घातल्या उपरांत कितल्यो अनिती आमचेर जाल्यो. पयले सुवातेर जेन्ना गोवा कोंकणी अकादेमी घडली, ते गोवा कोंकणी अकादेमीन 12 वा 15 वांगडे आसताले. तातूंतलो एक वो दोग रोमीचे पाटलावदार. तशेंच साहित्य अकादेमीची जी पळय एडवायजरी बॉडी आसता, ते बॉडीन 10 लोक आसता. कोंकणीची एडवायजरी बॉडी. ह्या 10 लोकां मदें फकत एकलो रोमीचो पाटलावदार. दुसऱ्या उतरांनी जे डिसिजन घेता ती रोमीच्या फायद्याक न्हय, कसलीच फायद्याक ना, बगर देवनागरीच्या फायद्याक. इतलेंच न्हय, तुमी एम्प्लॉयमेंट पळयात. गोवा कोंकणी अकादेमीन 10-15 लोक वावराक लागले. आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान जंय कोंकणीचो वापर जाता थंय शेकड्यांनी लोक आसा. ऑल इंडिया रेडिओ, दूरदर्शन, लँग्वेज सेल ह्या डिपार्टमेंटान आनी कितलेच जागे आसा. पूण गोंयकारांक जे रोमी कोंकणीचे मोगी आसले तांकां थंयसर कसलोच चान्स मेळ्ळो ना. आयज जें कितें सगळे फायदे जे कोंकणीचे आसा ते हिंदू समाज घेता. आनी ही चळवळ करपाक क्रिस्ती समाजान आपलें योगदान दिलें. 7 जाण ह्या संवसाराक वतरले आनी तांकां आयज पर्यंत कसलोच फायदो मेळ्ळो ना. ही ओड ओनीत क्रिस्ती समाजाचेर, ही ओनीत. त्या खातीर हांव सदांच म्हणटां, हो ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जो आसा गोंयचो, तो इज अ बिट्रेयल ऑफ गोवन मायनॉरिटी कम्युनिटी. कोंकणी वांगडा मराठी भाशेक कायद्यांत स्थान दिवचो न्हय म्हूण गोंयभर आंदोलन केलोलें आख्ख्या गोंयांत. ह्या आंदोलनाक गालफाकतान लाखांनी दुडू आयलो. कुवेटाकतानूच आतां कुवेट कोंकणी केंद्राचे वांगडी आसात ते सांगतात त्या प्रमाणे लाखांनी दुडू पाठयलो रोमी लिपी वापरतल्यांनी. रस्ते बंद करून रस्त्यार देंवले ते रोमी लिपी वापरतल्यांनी. फ्लोरियान वाज, अक्षयचे मार्तीर सगळे रोमी लिपीचे. पूण राजभास कायद्यांत कितें घडलो तो व्हडलो धर्मवाद, कम्युनलिझम. कोंकणीक देवनागरी कोंकणीक स्थान दिवचें दिवन मराठीक स्थान दिलो. पूण रस्त्यार देंवलोल्या सगळ्या सोमेस्त कोंकणी मनशांचो आनी अदीक करून रोमी लिपी वापरतल्यांचो जालो तो नाइलाज. आमकां कांयच मेळोंक ना आनी हाची फळां आयज दिता. आयज आमकां दिसून येता त्या तेंपार त्या काळार
काँग्रेसान केलोले हे षडयंत्र आयचो सरकार फुडें व्हरता. आतां सरकारी नोकरी मेळोवपाक रोमी लिपी उपकारची ना. म्हणजे जांचे लागीं रोमी लिपीन जायना तांकां कोंकणी कायद्या प्रमाणे त्या सरकारी नोकरी मेळच्यो ना. हो तो धर्मवाद क्रिस्तांव मनशांक आनी अदीक करून रोमी लिपी वापरतल्या क्रिस्तांवांक सरकाराच्या येवजण्यांतल्यान भायर उडोवंक. गेल्ल्या सोमारांत 2 दिसांच्या गोंयच्या विधानसभेची बसणूक जाली. हाचे आदीं गोंयकारांनी मंत्री विश्वजीत राणे हाका ताबडतोब सॅक करचें म्हूण मागणी केली. पणजे हांगा सेव्ह गोवा एनवायरमेंट ह्या बॅनर हाचेर ही कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट जालो. गोंयकारांक जागृत करपाक आनी दाखोवपाक कशे तरेन मंत्री विश्वजीत राणे हाणें गोंयची जमीन हाची झोन चेंज करून गोंयां विकूंक काडला तें. आयच्या दिसाक गोंयांत जितली जास्त रिस्क विश्वजीत राणा कडल्यान आहा तितली जास्त रिस्क आनी खंयच्याच राजकारण्या कडल्यान ना, खंयच्याच मनशा कडल्यान ना. तो एक्टिवली ब्रोकर म्हणून ऑपरेट करता. ताका फक्त PCP आनी फॉरेस्टाच्यान काडून उडोवपाचो इतले पुरतो मर्यादेत दवरचो न्हू. मेसेज दिता, उलो मारता बाब दामू नायकाक, ताका BJPंतल्यान काडून उडय. जाल्यार तो तुका सायबा सायबा करून तुकाय तेल लायतलो, तुका बाबाय ना आनी पुडवेय ना करून दवरतलो. आयच्या दिसाक BJPची इतली घाण जाता ती एका मनशाक लागून, विश्वजीत राण्याक लागून. तो कोणाचो सगो न्हू, गिरीश चोडणकरान सांगलेले आनी ती खरी गोष्ट. बापायक काँग्रेसीन सांगला आनी आपूण BJPन येयला बायलेक घेवन. अशें कोण करता? ह्या मनशान आयच्या दिसाक गोंयांत धुमाकूळ वाजोवन थेयल्लो आसा. 17 to 39 आयज थंयसर वचत थंयसर पयशे दी झोन घे, पयशे दी हायट घे, पयशे दी FIR घे. TCP डिपार्टमेंटाच्या प्लॅनिंगाचे नेस्ता नाबूद करून उडयल्ले आहा. गोंयच्या प्लॅनिंगाचे नेस्ता नाबूद करून उडयल्लो आहा आनी ताका दिसता तो आपलो फुडार बरो भोगतलो म्हणून. हेंचे घराणे सोंपतले. गोंय आमची देवा धर्मांची जागा. तो कोणा कडेन खेळटा ताका अंदाज सुद्दां ना. आनी हे जर BJPच्या सगळ्यांक जर मान्य आसा जाल्यार तांकांय बादतले. हे गोंयचे देवा धर्मांची जागे अशे नाशाडी करून कोणूच बरे भोगचले ना. विश्वजीत राण्यान हे सगळे बंद करचे. दामू नायकान ताका BJPंतल्यान भायर काडचो. TCP फॉरेस्ट बिरेस्ट सगळे बरे आहा. तो काय कोणाकच बरें करपाक हांगासर येयल्लो ना. 1 नंबर तो स्वार्थी मनीस जाल्लो आहा. तो TCPन बसून फॉरेस्टाक तर तेणी कालूच हांवें एक्सपोजर केला. प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसतना हेज्या डिपार्टमेंटांतले फॉरेस्ट न्हू म्हणून रिपोर्ट दिता. हो मनीस टायगर रिझर्व हायकोर्टान ऑर्डर दिली. सरकाराच्या कमेंट येवच्या पयलीं हेणी स्टेटमेंट काडलो आपण सुप्रीम कोर्टान वयता म्हणून. आनी एक इतलो नालायक लोदा म्हणून थंयसर हाडला कारापुरान. तेजे मार्केटिंग मटेरियल पळय जाल्यार म्हाजी हांगासर खंय तेच्या 70 वायल्ड लायफ सँच्युरी टायगराचो फोटो घातला लोदाच्या ब्रोशरांचेर. तेन्ना टायगर जाय एडवर्टायज करपाक तुजो प्रोजेक्ट, लोदा हेजो प्रोजेक्ट. TCP मिनिस्टर असून हेणी थंयसर बसून परमिशनां दिल्लेली आसा. हो गांवच्या गांव सोंपोवपाक उठला. कारापूर, चोपडे, खंयचो गांव घेया तुमी, अख्खे गांव सोंपोवपाक उठला. तो चांडा विश राणे, तो पॉयझनस. ताका BJPन सॅक करपाची गरज आहा. गोंयकार जर एकठांय येता जाल्यार पाळकेन घालून गोंयच्या भायर घालूंक जाय. इतलो व्हडलो रिस्क की जाल्लो आहा. पॉयझनस राणे ताका गोंयच्या भायर हाकलपाची गरज येयल्ली आहा. गो बॅक राणे म्हणून आता स्लोगनिंग चालू करपाक जाय. एक महत्वाची खबर. कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन गोंयांत आनी 3 नवे रेल्वे स्टेशन बांदून हाडपाक येवजिता. हे 3 रेल्वे स्टेशन सारजोरा, नेवरा आनी माये हांगा कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन बांदतले. सारजोरा हांगा रेल्वे स्टेशन हाचें काम सुरू जालां अशें कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन हाचे अधिकाऱ्यांक हांणी सांगलां. पूण नेवरा हांगा हाचो विरोध वाडत आसा. प्रोफेसर रामाराव वाघ आमकां सांगता.
आता गोंयान इतकी रेल्वे स्टेशनां आसात, तातूंतले खंयच्याच चडशा रेल्वे स्टेशनाक थांबेय नासता कोंकण रेल्वेचे. करमळे तर खूब कमी रेल्वे थांबतात. आणि आता हो नवो कोंकण रेल्वेचे स्टेशन नेवरा गांवांत कित्याक? सारजोराचे आनी मयेचो हांवें अजून स्टडी करुना, पूण आमकां नेवरेकारांक, डोंगरेकारांक, सांतांद्रेच्या रेजिडेंटांक आनी करमळेकारांक परत आनी एका स्टेशन करून आमचे पर्यावरणाची हानी तुमी कित्याक करूंक सोदता? कसली गरज आसा? हांगा पॅसेंजरांक म्हाका दिसता तसलो डिमांड ना. पॅसेंजराची करमळे स्टेशन हे पावता, पूण म्हाका दिसता हेजे फाटल्यान एक मोठो डाव आसा. आणि तो डाव म्हटल्यार वास्कोचे जे कोल हब आसा, तो कोल हब हळूहळू तो कोळसो, कित्याक नेवरा हे गांव जुवारी न्हंयच्याच तीराचेर आगशीक कुशीकूच आसा आणि ऑलमोस्ट आगशी, नेवरा, डोंगरी हे सगळ्यांच्या मदीं हे खाजन पसरलेलें आसा. आणि म्हाका दिसता ते थंयच्यान तो कोल हब जो आसा तो नेवरा गांवांत हाडूंक सोदता आणि आमचो सत्यानाश करूंक सोदता. आज वास्कोकारांनी कोल हबाक अपोज केला आसा, आख्खे गोंयच्यान तेजेर अपोज जाता. तो कोल हब आमकां गोंयानूच नाका, ते थंयच्यान सिस्टमॅटिकली म्हाका दिसता हांगा हाडून थंय पोर्टूय करतले मागीर फुडें, आनी हे स्टेशन करून हांगसरल्यान वो खंय तरी कर्नाटकान वा बाकी कडेन व्हरपाचो प्रयत्न आसा. आणि ताका लागून आमी जागरूक नागरिकांनी हो प्रयत्न हाडून पाडपाक जाय. हाजेर डिटेल्स आमकां मागपाक जाय. गेल्ल्या आयताराक आ लेडी ऑफ कांदेलारिया चर्च बायणा हांगा फॅमिली डे मनयलो. गांवच्या लोकांनी हातून भाग घेतलो. तशेंच UK रावतल्या आमच्या बायणाकारांनी आ लेडी ऑफ कांदेलारिया हाचे फेस्त मोठ्या दबाजान मनयलें. पळयात हाचे कांय व्हिडिओज. पहिलीच फावटी आपल्या आवयच्या घरा घेऊन येयल्ली आसा आनी ती सगळी ताची आवय, ताचो पाय आनी ताची फॅमिली सगळी खुशाल बरी दिसता. सो आतां ती तयार जाल्ली आसा केक कातरपाक. हियर वी गो. हांव कावंट डावन करतलो. आयज आमच्या बायेक 25 वर्सां भरतात, त्या पासून हांव 25 नंबर म्हणटलो. तुमी म्हज्या वांगडा म्हणल्यार जाता. हियर वी गो. 5, 10, 15, 20 आनी 5, 25. Here we go. सगळ्यांक ताळयो मारच्यो. बरं मी आपलो तेजे चिटी वाचले पादिकारांक आनी तेन्ना 4-5 न्हवरे मेवले म्हाका म्हणपा लागले आपूण काजार जावपा आसले तेजे बाराबर. हांवें म्हणलें तर कितें करया, तेका न्हवरो मेवला, तूं आनी तूं मदी कित्याक पडटाय. बाबा तिच्याकडे प्लेअर नाही तर ह्यो जाणातल्यो आमच्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देश रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान सुसेगाद दनपार. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोगा संदी.